उपरांत नेत्रावळी हांगा इलिगल टोल कलेक्शनाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना त्या वेळची सरपंच रजनी गांवकर तशेंच डेप्युटी सरपंच अभिजीत देसाय आनी त्या वेळची पंच प्रकाश भगत हांचेर एक क्रिमिनल FIR फायल जाल्ली फॉर इलिगल टोल कलेक्शन फॉर्जरी अंडर सेक्शन 467, 468, 472, 473 एंड 420 अंडर IPC अंडर सेक्शन IPC आनी ही केस लेटर ऑन क्रायम ब्रांचा भितर फर्दर इन्वेस्टिगेशनाक ट्रान्सफर जाल्ली पूण आज जवळ जवळ 5 ते 6 वर्सां जाल्लीं आसा पूण ह्या केसीची अजून चार्जशीट जाल्ली ना किंवां ताजो कांय सोक्षमोक्ष लागलो ना. आमी हाजेर सविस्तर आमी ताजेर हें करतात पूण आमकां हातूंतल्यान कांय इनपूट येना. सो आमी आतां ह्या हाजेर थंयचे जे SP आसा तांकां मेळपाचें थारायलां तशेंच आमी DGP आसा तांकां वचून तांकां निवेदन दितली आनी ही केस जात्या बेगीन चार्जशीट करून कोर्टांत घालची हाजेर हें करतले आनी जरी जर हातूंतल्यान कांयच लास्ट सोक्षमोक्ष जायना जाल्यार आमचो लास्ट मूव आसतलो की कोर्टांत वचपाचो. पूण आमी पळयतली की ह्या केसीक जी आमी 2017 ही सिरियस केस जी करप्शनाची जी फ्रॉड केसी हाजी 4 केस आसा ताजें लॉजिकल एंड म्हणल्यार जाय जर आमी ताचो पाठपुरावो करतली.